जय श्रीराम. म्हजें नांव मंजीत गांवकर. हांव आयज पॉलिटिक्स बी सगळे बाकीचे जे गोष्टी आहा ते सगळे सायडीक दवरून हांव एक गांवचो नागरीक म्हणून आयज समेस्त आमचे स्थानीक जे लोक आसा तेंच्या मदीं उबो रावल्लो आसा. कारण आमकां ही IIT म्हणटा ती कोड्रान नाका. कारण IIT जर कोड्रान येयली जाल्यार खुबश्यो अश्यो काही गोश्ट्यो जातल्यो ज्यो ह्या कोड्रान हेज्या पयलीं केन्नाच जावंक ना. कळ्ळें. आनी आमकां हें गांवची वाट लावपाची ना. आमकां हो गांव आमचो सदांच सुरक्षीत उरलेलो जाय. सदांच आमी ह्या गांवांत सुखीपणे म्हणटा तशें रावल्ले जाय. आमचे सगळे गांवची आमचे जे भाव आसा भयणी आसात तेंचे सगळ्यांची एकवट जाय. आमकां हो गांव काबार करपाचो ना. म्हणून आयज आमी हांगासर सगळे एकत्र येयल्या आनी जर गरज पडली जाल्यार फाल्यां सकाळीं आमी प्रोटेस्ट सुद्दां मारपाक रेडी आसतले. तुका सगळ्यांक इतकेंच सांगता आनी ही 2 उतरां सोंपयता. कॅन्सल कर.